सुसेगाद दंपार पळोवणारांक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार. हांव फ्रँकी फर्नांडीस, मेलबर्न, ऑस्ट्रेलियाचो तुमकां ह्यो गोंयच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयतां. आज डिसेंबराची 20 तारीख. सुरवातेक खबर. सुमार 2 सुमारांत आदीं डिसेंबराच्या 6 तारखेक आरपोरा हांगा बर्च बाय रोमियो लेन ह्या नायट क्लबान जें कितें घडलें तें गोंयच्या इतिहासांत पयलेंच फावट घडलें. सुमार 25 जाण मेले, कांय ट्युरिस्ट, आनी हो विशय सबोर संवसारभर गाजलो. 25 जाण मरण गेले, कांय जखमी जाले, पूण ताच्या सांगाताक मेले आनी जखमी जाल्या तांचे फॅमिलीक हें एक व्हडलें दूख. गोंयचो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हाणें मॅजिस्ट्रियल इन्क्वायरी स्थापन केली. हाचो रिपोर्ट घोडे फुडल्या सुमारांत मेळटलो. पूण हे पुराय घटनेन गोंयचें ट्युरिजम हाचेर भरपूर असर पडटलो. आमी goanews.com हाचो एडिटर संदेश प्रभुदेसाय हाचे लागीं उलयले. ही केस जी आशिल्ली ती केस खुबश्या जाणांनी चडश्या जाणांनी सांगली की ही फायर सेफ्टीची केस, फक्त सेफ्टी पुरती केस अशेच तरेन ताजी हायलायट केली. खरें पळोवपाक गेल्यार सेफ्टी इज जस्ट वन पॉयंट. ही केस जी आसा ती इट इज निदर अ केस ऑफ ओनली सेफ्टी फक्त, वा ती एक एक्सेप्शनल केस न्ही, वा ती एक आयसोलेटेड केसूय न्ही. इट इज अ रिप्रेझेंटेटिव्ह केस. म्हणजे गोंयांत ज्यो इलिगॅलिटीज चलतात ताजें प्रतिनिधित्व करपी अशे तरेची ही केस. ताकाच लागून तर लुथरा ब्रदर्साचो आनी एक वागातोराचो जो नायट क्लब आशिल्लो ताका ते मोडून उडयलो, आनी एक कोणाचो आशिल्लो नायट क्लब ताका सील मारले, आनी आतां एक कोण फिल्माची हिरोईन आसा तिजे हॉटेल चलयता तेंय बी इलिगल म्हणून सांगलां. हाजे पयलीं बी अशा एका मिनिस्टर आशिल्ली तिच्या धुवेचें जें रेस्टॉरंट आशिल्लें तें कशें इलिगल तें दाखयिल्लें. असले तरेच्यो खुबश्यो गजाली जायत आसात. इट इज अ रिप्रेझेंटेटिव्ह केस. आनी गोंय जें चल्लां तें बेजिकली इलिगॅलिटींतल्यान चल्लां. म्हणजे सॉल्ट पॅनाचेर मिठाच्या आगराचेर कन्स्ट्रक्शन कायद्यान जावपाकच शकना, पूण ते थंय उबे आशिल्ले, सगळे लोक पळयताले, पंच सरपंच धरून आमदार धरून सगळे हातूंत भितर इन्वॉल्व आसात. अशी तरेची ही परिस्थिती आसा. आनी हें फकत एक आनी दोन न्हय. गोंय सरकाराच्या गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचो एक रिपोर्ट आफ्टर कोविडाच्या उपरांत आयिल्लो, ताणें तातूंत भितर टेबलच दिल्लें 76% हॉटेल्स आर इल्लीगल म्हणून. ABCD ही जालीच. ताचे शिवाय 98% विलास आर इल्लीगल आनी 100% अपार्टमेंट्स आर इल्लीगल अशे तरेचे. आनी हांगा सद्याक दोनीचें कॉम्बिनेशन चलता. म्हणजे टुरिझम आनी कन्स्ट्रक्शन, इल्लीगल लँड कन्वर्शन आनी इल्लीगल हॉटेल्स हे चलोवपाचे, हे असले नायट क्लब चलोवपाचे, ह्यो सगळी इल्लिगॅलिटीज चल्ल्यात. आनी ओवरऑल 76% स्ट्रक्चर्स इल्लीगल आसा अशें गव्हर्मेंटाच्या हातूंत भितर सांगलां. सो तेन्ना ताजेर जर कितें जर करतले जायत जाल्यार तो उपाय खर मनान करचो पडटलो. कारण हातूंतल्यान कितें उक्ताडार आयलां इज दॅट जस्ट नायट क्लब वॉज ऑन, बट गोवाज इल्लीगल इकॉनॉमी इज ऑन फायर. Goa's illegal tourism is on fire, and the credibility of Goa's politicians right from Punch to Chief Minister, everybody is on fire. अशी तरेची परिस्थिती आसा. आनी हाजेर उपाय काडपा खातीर सरकार कितें करता? जस्ट दोळ्यांक उदक लावपा खातीर मॅजिस्ट्रियल इन्क्वायरी ऑर्डर करता. जेन्ना सगळे ऑफिसर आनी तातूंतले सांगतात, हे पॉलिटिशियनांनी सांगलां, रुलींग पार्टीच्या पॉलिटिशियनांनी सांगलां की हातूंत मिनिस्टर आनी बाकीचे पसून इन्वॉल्ड आसा. तेन्ना तुमी मॅजिस्ट्रियल इन्क्वायरी ऑर्डर करतात, ते तांच्या बॉसाचेर थंय इन्क्वायरी करतले. वॉट इज रिक्वायर्ड टुडे आनी सगळ्यांनी डिमांड करपाक जाय इज अ ज्युडिशियल इन्क्वायरी, न्यायालयीन चौकशी. आनी ती बी रिटायर्ड हायकोर्ट जज एक कॅलिबराचो. म्हणजे ते कॅलिबर कशें आसपाक जाय, जशें अलाहाबाद हायकोर्ट इज द बिगेस्ट हायकोर्ट इन इंडिया, ताजो चीफ जस्टीस म्हणून रिटायर जाल्लो फेर्दिल रिबेरा सारको मनीस, जो पयलीं आमदार आशिल्लो, अशे तरेचो तत्वाचो मनीस, अशा मनशाक हाडून ही ज्युडिशियल इन्क्वायरी जावपाक जाय. आनी ताजे सारक्या मनशाक घेवन गोंयच्या टुरिझमाचो रोड मॅप तयार जावपाक जाय. 2006 भितर 2006 वर्सा जेन्ना बाबूश मोन्सेरातान रिजनल प्लॅन 2011 हाडिल्लो, आनी कंप्लीट गोंय कॉन्क्रीट करपाचें जाल्लें,
तेन्ना गोंयकारांनी भायर सरून एक आंदोलन उबी केल्लें. तशे तरेच्या आंदोलनाची आज गरज आसा आनी ताज्या नंतर चार्ल्स कुरैयाक अपॉइंट करून टास्क फोर्स करून जसो एक गोंयचो रिजनल प्लॅन 2021 एक आमकां रोड मॅप तयार करून दिल्लो, तसो टुरिजमा खातीर रोड मॅप तयार करपाची गरज आसा. सरकारान आतांच सादूर जावपाक जाय, नाजाल्यार आतां सद्याक अशें आसा की काल पर्यंत युनियन टेरिटरी आसतना आमची राजकीय दृश्ट्या पॉलिटिकली वी वेर रूल्ड बाय दिल्ली अँड नॉर्थ इंडिया. आज अशी परिस्थिती जाल्या की वी आर इकॉनॉमिकली रूल्ड बाय दिल्ली अँड नॉर्थ इंडिया आनी आमच्या हातांत कांयच उरचें ना. हें गोंय जर साल्वार करतले जाल्यार एक तर सरकाराक ही पावलां बेगोबेग उबारची पडटली, ज्युडिशियल इन्क्वायरी फॉलोड बाय अ रोड मॅप, ना जाल्यार लोकांक उठचें पडटलें. आरपोराच्या बर्च बाय रोमियो लेन हांगा जाल्ले घटनेन आनी ताच्या उपरांत गोंयांत कितें जाता वो गोंयच्या BJP सरकाराचो जबाब हाचेर एक मोठो प्रश्न पडला. एक नायट क्लब मोडलो जाल्यार सुमार 6 नायट क्लब सील केल्यात. कांय जाणांक शो कॉज नोटीस बी दिला. पूण हातूंत एक मात जाला, ब्रँड गोवा हाका मात मार बसला आनी नवे ट्युरिस्ट गोंयांत येवचे आसात ते भितेले, सांगता सेराफिनो कोता. व्हडलें लुकसाण गोंयकाराक जाला. गोंयांत कोणूय तरी ट्युरिस्ट येतलो जाल्यार तो भिता, कित्याक हे स्टँडर्डाचे तुमचे हें आहा कितें फायर सेफ्टी आसा, हे स्टँडर्डाचे तुमची लायसन्स आहा. हे भिवन गोंयांत कोणूय येवपाचे आतां भितेले. म्हणजे कोण भितेले? जे नवी डेस्टिनेशन आमी टॅप करूंक सोदताले ती. नवी डेस्टिनेशनां म्हणल्यार कितें? युरोपान डेन्मार्क आसा, मागीर फिनलँड आसा, मागीर फ्रांस आसा, अश्यो जायत्यो कंट्रीज आसा ज्यो आमच्या गोंयांत येवपाक सोदता. आनी थिंगा आमचो सरकारूय वचून गल्फांत बी वचून प्रचार करूंक सोदता, तुमी गोंया येयात आनी गोंया सुरक्षीत गोंय आनी सुंदर गोंय अशें. हे लेवलाचेर गोंय जाल्यार आतां आमकां भिरांत जावपाची जाली. पूण ट्युरिजमाचो इफेक्ट ब्रँड गोवा, द ब्रँड गोवाक भरपूर इफेक्ट जातलो. कसो जातलो ब्रँड गोवाक इफेक्ट? उजो पेटला तेन्ना एकूय पूण लायसन्स नाशिल्लें हें जगभर लोकांक कळ्ळां. आनी हें कळ्ळे उपरांत आमी कशें टुरिजम चलयता हेजेर भिरांत जातली. पूण ही भिरांत आतां रिपेर करपाक जाय, बेगाच्या बेगी रिपेर करपाक जाय. अश्यो कितल्योश्यो वस्तू जाता त्यो रिपेर जावपाची गरज आसा. उज्याचे बाबतींत, सेफ्टीचे बाबतींत ह्यो वस्तूंचेर नजर अंदाज करपाक जाय. आनी हें करीत रावले जाल्यार ब्रँड गोवा डिफिकल्ट जातलें आनी जायत रावतलें. ही गोंयची परिस्थिती. गौरव आणि सौरभ लुथरा हे दोगूय भाव दोन्ही बर्च बाय रोमियो लेन हाचे सद्याक गोंयच्या पुलिसाच्या ताब्यांत आसात. डिसेंबराच्या 6 तारखेर घटना जाल्या उपरांत ते भारत देश सोडून बँकॉक हांगा फरार जाल्ले. 10 दिसां उपरांत सेंट्रल ब्युरो ऑफ इन्व्हेस्टिगेशन्स CBI हाणें तांकां परत दिल्ली हाडले आनी दिल्लीसून गोंयच्या पुलिसांनी तांकां आपल्या ताब्यांत घेतले. सद्याक अंजुना पुलीस हाणें हे केसी बाबतींत 8 जाणांक अरेस्ट केल्यात. सौरभ आनी गौरव लुथरा हे दोगूय भाव दोनी बर्च बाय रोमियो लेन हांकां सद्याक म्हापशेच्या डिस्ट्रिक्ट अँड सेशन्स कोर्ट हाणें 5 दिसांची पुलीस कस्टडीन घातल्यात. गोंयच्या इतिहासांत असली घटना पयलींच फावट जाल्या आनी आतां एक प्रश्न पडटा, गोंयचे पुलीस ही केस कारवाय करून मरण गेल्या तांकां आनी तांचे फॅमिलीक न्याय मेळटलो काय म्हूण. गोवा पुलिसाचो रिटायर्ड सुप्रिटेंडंट ऑफ पुलीस टोनी फर्नांडीस सांगता ही केस सेंट्रल ब्युरो ऑफ इन्व्हेस्टिगेशन हाच्या ताब्यांत दिवची गरज म्हूण. This is the first tragedy of its kind. This should awaken Goans to the fact that many such tragedies are waiting to happen. In the instant case, it appears that everything, right from raising the structure to obtaining various licenses, are born in sin, S-I-N, Patok. I do believe those responsible will be brought to justice, provided the investigation is done properly and the legal action follows promptly. The lives were already lost.
the least anyone could do was to provide help to those injured. And on that account, the agencies have done their duty promptly. But my request is, what about the compensation to those people who have lost their life? Just by giving 5 lakhs or 2 lakhs will not serve the purpose. The owner of the club should be prosecuted for their negligence as well for the compensation of these deceased people. And secondly, my request for the government is that the investigation of this matter should be given to the CBI, which is a neutral agency, because CBI are already involved in bringing the Luthra brothers from Thailand, Hong Kong to India. So they are aware of these cases. Now to have jurisdiction on all in Goa as well as all India level, my contention that the matter has to be investigated by a neutral agency like CBI. Moreover, the magistrate inquiry which has been ordered by the government to be done by the district magistrate north within a period of 1 week, and a week has been extended. Magistrate inquiry doesn't have that broad inquiry process. According to me, it should be done by the judicial inquiry. You must be knowing that during Bali riots of Utah, where there was serious rioting, police officials were brutally assaulted, including me. Thereafter, two people were burned alive, and 5, the matter was given to a judicial inquiry. And a judicial inquiry report indicated the district magistrate south and some other officials. So for that purpose, my request is that this inquiry should be invariably done by a judiciary and not a district magistrate, because district magistrate powers are limited. He will not be able to question the MLAs or ministers who may be involved in this illegal constructions. So for that purpose, a judicial inquiry is necessary. आम्ही आधी सांगला ते भाशेन बेकायदेशीर टुरिझम गोंयांत नवे न्हय. हाचें कारण म्हणल्यार आमचे निवडलेले आमदार हातूंत भागी आसात. हालींच दक्षिण गोंयचो खासदार कॅप्टन विराटो फेर्नांडीस हाणें आरोप केलो की बेकायदेशीर धंदो करपाक निवडलेले आमदार हांकां दर म्हयन्यांत 25 लाख रुपया हप्ता पावता म्हूण, आनी हे नायट क्लब दीस आनी रात चलता. गोंय सरकारान एक तरी नायट क्लब गेल्ल्या सुमारांत मोडलो, पूण कलांगूट गांवचो BJPचो आमदार मायकल लोबो हाचो हें हॉटेल सुप्रीम कोर्टान जे आदेश दिल्लो मोडचें म्हूण तें आज पासून डिमॉलिश जाल्लें ना. सोशल एक्टिविस्ट स्वप्नीश सिल्लेकर सांगता, गोंयचो BJP सरकार ह्या इलिगॅलिटीज सरकार धापून दवरपाक प्रयत्न करता म्हूण. अबाउट नाजरी रिसॉर्ट्स कलंगूट बाब मायकल लोबोचे रिसॉर्ट जे 2018च्यान डिमॉलिशन ऑर्डरीक आसा, पूण आजून डिमॉलिश जायना. नॉट एंटायरली, पार्टली, इवन दो, पूण डॅट इज ऑफ सिवियर इम्पॉर्टन्स न्हू. तुमचे MLA जे BJPन उडकी मारतात तेंची इनलिगॅलिटी सरकार धापून धरता, आनी जे बाकीच्यांचे सादारण लोकांचे आसा तेंचे तुमी मोडून घालता. लायक इन पर्वरीन ते चारीचे घर तुमी मोडून घातले. स्वता मायकल लोबो लोकांचे कंपाऊंड वॉलां मोडपाक भोंवतालो. टू एन एक्सटेंट खंयचे खुरीस बिरीस मोडलेले खंय तेणी, ते कोळंगोटे काय कानोळे कितें तरी. सो इश्टार पयलीं आमी एक पळोवन घेवया की सिक्वेन्स ऑफ इव्हेंट्स कितें जाल्लेले ते. 9 जुलय 2018 GCZMAन डिमॉलिशन ऑर्डर काडली, जी मायकल लोबोन वचोन NGTन चॅलेंज केली. सर्वे नंबर 319 बार सब डिविजन 2, 3, 5 and 12. Nazari Resorts now, पूण स्ट्रक्चर इज ऑन द नेम ऑफ मेसीस एलाइड बिल्डर्स, जाचो पार्टनर बाब मायकल लोबोय आसा. सो 2018 NGTन अपील केली अगेन्स्ट द डिमॉलिशन ऑर्डर ऑफ GCZMA. मागीर 1 जानेवारी 2024
NGTन अपील डिसमीस केली. सो डिमॉलिशन जावपाक जाय आसलेलें. बट बिफोर दॅट ऑन 22nd of February 2024 मायकल लोबोबाब सुप्रीम कोर्टान गेले. पूण 8 एप्रील 2024 सुप्रीम कोर्टान अपील डिसमीस केली. सो एप्रील 2024 टील डिसेंबर 2025 मोर दॅन 1.5 years डिमॉलिशन जावंक ना. डिमॉलिशन जावंक ना ते सोडूनच दिवया, आजच्या दिसाक सुद्दां बिनदास्त चालू आहा. कॉन्सिक्वेंटली कितें जाल्लेलें आहा तें पळोवया इश्टानो. इन द इंटरीम म्हणटा पळय तशें. बाब आमचो एक डेजमंड आल्वारीस म्हणून आहा आसगांवचो. तुमी तांकां वळखता आसतले बिकॉज ऑफ नॉयज पोल्युशन इश्यू. ते हायकोर्टान गेले इन पर्सन म्हटलें कितें एडवोकेट बीन घेयनासतना. पूण हायकोर्टान वयच्या पयलीं एक नोटीस सर्व करची पडटा. सो तेंच्यांनी 13 नोव्हेंबर 2025 एक GCZMAक नोटीस सर्व केली आनी 19 नोव्हेंबर 2025 रीट पेटिशन हायकोर्टान फायल केलें. जशें रीट पेटिशन फायल जावं नाका GCZMAन 24 दॅट इज 24 नोव्हेंबर 2025 डेप्युटी कलेक्टराक नोटीस काडली एक्झिक्युशन ऑफ द डिमॉलिशन ऑर्डर. आजुनूय कांय जावंक ना एक्झिक्युशन. पूण फर्स्ट हियरींग जाली रीट पेटिशनाची हायकोर्टान केन्ना 27 नोव्हेंबर 2025. आतां अलायड बिल्डर्साक नोटीस सर्व केला. नेक्स्ट हियरींग आसा 4 फेब्रुवारी 2026. सो प्रेझेंट स्टेटसान हायकोर्टान नेक्स्ट हियरींग 4 फेब्रुवारी 2026 आनी GCZMAन डेप्युटी कलेक्टर बार्देजाक नोटीस धाडला फॉर एक्झिक्युशन ऑफ द अर्लियर डिमॉलिशन ऑर्डर ऑफ 2018. हांगाच्यान पूण इश्टानो तुमकां एक कळटलें की BJP कशी भ्रश्टाचारी पार्टी जाला म्हणून हेजे वयल्यान कळटा. तुमी लोकांचे इनलिगॅलिटींचे घरा बिरा मोडपाक फाटीं रावनात. स्वता मायकल लोबो वचोन देवबर रावन कंपाउंडां मोडली लोकांची. तांकां हायकोर्टान वचोन स्टे हाडची पडली आनी स्वताचे इनलिगल हॉटेल जे आसा तेजे डिमॉलिशनाचे उग्गी रावला. BJPन उडकी मारून कॉन्स्टिट्युन्सीचें डेव्हलपमेंट करूंक जाय आसलेलें खंय तेका न्हू. हे पळय हे ते आपूण जे इनलिगॅलिटी केला ते प्रोटेक्शनाक लागून हेंच्यांनी पार्ट्यो चेंज केल्लेल्यो आहा. लोकांक कळपाक जाय की कितें चल्लां गोंयान ते. आनी BJP हांगासर गोंयचे आमचे तुमचे बरें करपाक लागून ना. BJP फक्त पावर कशी हातीन उरतली आनी मागीर आमचे जागे झोन चेंज करून विकून कशें खावपाक मेळटले मायनी बियनी तितल्या परतीच लिमिटेड आहा. पीपल हॅव टू रियलायज दीस नाव. आनीक म्हत्वाची खबर म्हणल्यार बागुल सान फ्रांसीस शावेर हाचें 2024-2025 एक्सपोजिशन सोंपलें जाल्यार 1 वर्स जातलें. ह्या एक्सपोजिशनाच्या वेळार ह्या हेरिटेज जाग्यार गोंयच्या सरकारान कांय टेम्पररी स्ट्रक्चर्स बांदून हाडलेल्यो. 1 वर्स जाल्या उपरांत ह्यो टेम्पररी स्ट्रक्चर्स तश्योच आसात. हें गांवचो सोशल एक्टिविस्ट जॉन बॅप्टिस्टा मॅस्करेन सांगता कायद्या प्रमाणें सारकें ना. आनी ताणें मागलां की सरकारी अधिकारी जे हातूंत गुंतलेले आसात तांचेर एक्शन घेवचें म्हणून. गेले 1 वर्स जावन गेले एक्सपोजिशन जावन काबार जाला. ह्या एडमिनिस्ट्रेशन जो रेव्हेन्यू सेक्रेटरी जो एक्सपोजिशन कमिशनर म्हूण आसलेलो तेणें नॅशनल मोन्युमेंट ऑथॉरिटी कडल्यान परमिशन हाडलेलें 27 टेम्पररी स्ट्रक्चर बांदपाक आनी त्या स्ट्रक्चरा प्रमाणे तेजेर स्पेसिफिकली बरयलेलें की इट हॅज टू बी यूज्ड विथ युजींग द सेन्सिटिविटी ऑफ द मोन्युमेंट. पूण पळोवपाक गेल्यार हेणें टेम्पररी स्ट्रक्चर न्हू पूण परमनंट स्ट्रक्चर कन्स्ट्रक्ट केलेले आहाय इन द विसिनिटी ऑफ ओल्ड गोवा जे प्रोटेक्टेड आनी प्रोहिबिटेड. ऑल टुगेदर 58 स्ट्रक्चर्स आर बीन कन्स्ट्रक्टेड. ताका फकत 27 परमिशन आसलेले. 27 स्ट्रक्चर टेम्पररी स्ट्रक्चराचे परमिशन NMA नॅशनल मोन्युमेंट ऑथॉरिटीन दिलेले. पूण ह्या ऑफिसरान तेज्या सुपरविजनान 58 स्ट्रक्चर्स प्रोहिबिटेड एरियान, रेग्युलेटेड एरियान आनी प्रोटेक्टेड एरियान बांदून, जी प्रोटेक्टेड एरिया म्हणल्यार तुका बांदूंकूच मेळना आनी प्रोहिबिटेड एरियान तुका अलाउड ना. ASIच्या रिपोर्टा प्रमाणे हेणें 58 स्ट्रक्चर्स बांदलेले आहात. आयज पर्यंत ते स्ट्रक्चर ओल्ड गोवाचे तहेतात. आतां हे स्ट्रक्चर टेम्पररीच्या जाग्यार परमनंट जाले कशे ह्या ऑफिसराक एक ड्युटी दिलेली की तुवें एक्सपोजिशन जातकूच 10 दिसांनी हें काबार करचें म्हणून. सो ह्या बाबतीन ह्या ऑफिसराचेर जी हांवें होम सेक्रेटरीक लेटर केलेलें आहा आनी मागलां की हेका जाता तितलो बेगीन काडचो म्हणून आसो. आनी आतां वयचे पयलीं एक खुशालकायेची खबर. हालींच 11व्या टिंका इंडिया पुरस्कार जाहीर केले.
ह्या वर्साक विशय जावन आसलो म्युझिक इन जेल आनी रोहन पाय डुंगट जो सद्याक कोलवाले सेंट्रल जेल हातून आसा ताका पुराय भारतांत तिसरो इनाम फावो जालो. टिंका टिंका फावंडेशन हे पुराय भारतांत जेलींत आसात तांकां बरें मार्गदर्शन दाखोवपाक वावर करता वो प्रिझन रिफॉर्म्स हातून वावर करता, सांगता डॉक्टर वतिका नंदा. Tinka Tinka India Awards are given annually to jail staff and jail inmates for doing extraordinary work in prisons. These awards were initiated by Tinka Tinka Foundation in the year 2015. This was our 11th year celebrating prisons. This year, 18 inmates were chosen across the country. Interestingly, for the painting category, this year the theme was Music in Prison. And for this, there was a tough competition. I'm really happy to share that the first prize was given to an inmate, Tapas Mandal, from Behrampur Jail. Second prize was shared between two inmates. One is lodged in Lajpur Central Prison, Surat, in Gujarat, and the other one is lodged in Bilaspur, in Chhattisgarh. Third prize was given to Rohan Pai Dhungat. He is a convict lodged in Kovalam Jail, Goa, since 2006. He was given third prize for his extraordinary painting, a very heart-touching painting depicting a solitary inmate sitting on the floor of a dark-colored, confined space appearing like a prison cell. The floor color pattern, similar to piano keys with alternate shades of white and black, represent the contrast between freedom and confinement. When I was going through his profile, I was really touched to see the kind of work he has done since his incarceration. He has been constantly upgrading himself. He has earned a bachelor's degree in English literature, PG diploma in labor and administrative law, LLB, LLM, besides PG in journalism and mass communication and NGO management from Goa University. His painting truly deserved an award. I would also like to mention the jail superintendent, Ms. Sucheta, who came forward and suggested her name. Of all the 18 inmates who have been awarded this year, 13 are convicts and 5 are under trials. Most of the paintings, a large section of the paintings, I would say, take 2. We received large number of paintings from Central Jail Bilaspur like every year. The enthusiasm for participating in these awards is amazing. I would also like to highlight here that these awards are solitary awards in India which are given to jail inmates and jail staff. Secondly, these awards are not sponsored. These are not funded. These are the labor of love and dedication of Tinka Tinka Foundation towards prison reforms. I am Vartika Nanda and take 2. I am Vartika Nanda and I head the Department of Journalism at Lady Shram College, Delhi University. I am the founder of Tinka Tinka Foundation. Congratulations once again to you, Rohan Pai Dhungat, on your achievement. तर ह्यो जावन आसल्यो निमाण्यो सुसेगाद दंपार गोंयच्यो खबरो ह्या वर्साक मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासान. आमी तुमकां परत मेळटले फुडल्या वर्साक जानेवारीच्या म्हयन्यांत. ते मेरेन म्हजे सगळे इश्ट रेजी डिसोजा, शमीर दिनीज आनी सालूस कोरिया हांच्या नांवान आदींच तुमकां आनी तुमचे फॅमिलीक मेरी क्रिसमस एंड हॅपी न्यू इयर. मेळुया तुमकां फुडल्या वर्साक. ते मेरेन देव बरें करूं.